हॅलो एवरीवन, इट्स मी सानिया हेअर. तर आयज आणि हो माझो बेबी आमी गेल्ली आयज रोड ट्रिपाक बेश्टीशी भोंवपाक गेल्ली. चल म्हटलें घरा बसून बसून वाज येतालो, सो आमी भायर सरली. चल या म्हटलें खंय तरी. आनी हो मनीस कसली नाका जाल्लेली येवन सोंगां आयकतालो जी म्हाका कांयच कळनासली. तर तकली इरिटेट जाताली हळशीक कसो नाका जाल्ली सोंगां म्हणी कसली ओल्ड सारकी आनी कांयच कळनासलें म्हाका. तकली वयल्यान वयताली. पैसा पैसा पैसा, ओ माय गॉड, आज पार्टी करेंगे, आज करेंगे पार्टी. सेल्फ ट्रान्सफर करता जाता. खंय वयता तूं आतां सांग मातशें. बोलो मरे. अरे हय लवचो नाका रे, सैरी गो धाडूंक जाय तुका. सांग मरे आतां मातशें. हय हय दूधसागर वयता आमी. तेवय फुडें लोकेशन आहा पळय दूधसागराचो. फुडल्या गाडयेर मारला आमी. सॉरी. शी ट्राफिकान रावन रावन वाज येयलो सामकें. तर आमी गेल्ली गिरी हांगासर. हें सारकें बेस्ट जेवण मेळटा हांगासर. तर हांवें घेतलेली चॉनाक, दोगांयनी आमी चॉनाकूच घेतलेली हरशीं म्हणून. तर हो म्हाजो क्लीप. हांव अशें जेवण ठुसता तें कांय ना, म्हाका जेवण मेळ्ळें की आनी कांय नाका. तर मागीर म्हणपा लागलो मनीस आमठाणे या म्हणपा लागलो पळोवपाक. आमठाणे गेली. थंय मागीर हो सगळो थंयचो गांव, हे हांगासर फूल विलेज एरिया आमठाणे डॅम क्रॉस करून. तर बेस्ट आसलें हांगासर. तर मागीर टर्न मारला आमी आनी मागीर आमी आतां वयता आनी चिंतला आमी वेंगुर्ला वचपाचें. बिकॉज वेंगुर्ला थंय एक अरावली म्हणून बीच कितें तरी आसा. सो आमी थंय वचपाचो प्लॅनिंग केला आतां. सो दीस इज द विलेज व्यू. पळयात. तर वाटेर वयता आसतना आमकां हायवे मेळटा. सो हो हायवे पेडण्याचो. आनी हो गायज ह्या पावसाक शुवर पूल मोडपाचो आसा. सामको चडूच बॅण जाला. आमकांच भंय दिसतालो आमच्या कपलार पडात म्हणून. तर वाटेर मेळटा आसतना हो एक धाकटुसो पूल मेळटा जो आमकां केरीच्यान महाराष्ट्राच्या बॉर्डरीक व्हरता. सो हो तो पूल. आनी हांगासर बरे बरे गाडे आसता. हांगासर एक गाडो आसता थंय रोस आमलेट बीन बरी मेळटा, वडा पाव बीन. आनी हांगासर फुडें पावून चॅकपोस्टूय आसा. सो हांगासर गायज तुमी लिकर विकर घेवन येता जाल्यार घेवन येवचें न्हू. सोरो बीन हाडचो न्हू हांगासर. ओके, बी सेफ. खंय वयता आसतना कांय सोरो बिरो व्हरप ना. आनी तशेंच हांगासर बरो व्यू आसलो, गांवाचो व्यू आसलो. फूल ग्रिनरी हांगासर. कांयच म्हणजे कांयच हांगासर हें ना, हळशीक ना. बरें सारकें फूल ग्रिनरी व्यू. नाच मरे आतां. नाच मरे. कसो स्टार्ट जालो की व्हिडिओ पळय कसो रावता पळय. आपण आनी कितूच ना गो. कॉलो कॉलो पळय. हांव कॉलो. ओके, दीस इज कॉलो गायज. कॉलो कॉलो. आनी ही कोण? ही कोण ते? पप्पाची परी. पप्पा की बरी. तर गायज आतां आमी बिचार पावल्ली आसा. पळय हो कितलोसो बरोसो बीच. हांगासर रेंव म्हणटा ती इतली वायट कशी आसा जाणा. सामको बेस्ट व्यू. आनी हांगासर मातशें हांवें मागीर 2-3 पोज मारले. हे ते भुरगे नो सिवीक सेन्स आसा मरे. मदींच येता तो म्हाज्या व्हिडियोन. चे आनी हो इतलो बेस्ट बीच आसलो जाणा. सारकें आमी मातशें चडूय ना, सनसेट पळोवपाक रावना, बट मातशी आमी रावल्ली पळोवपाक. बरें दिसता म्हाका. बीचीस बीन खूब लायक सारकें. वयता आसतना ह्या चेड्याचो मातसो रिव्यू घेतलो कशें दिसता तें. आसलो म्हणपा लागलो बरो. इट वॉज वेल एंड फायन. आनी हो म्हणटा आतां तेका म्हाज्या वांगडा भोंवंक वाज येता पळय.
तर आमी गेली घरा. तरी घरा वयता आसतना मागीर एक आमकां तें मिठाचें प्लांटेशन मेवळें. खूब व्हडल्या हितूर स्पेसार मिठाचें प्लांटेशन जाता दोनाय वाटेन वेंगुर्ला. घरा वयता आसतना फ्रॉम वेंगुर्ला टू आमी जर केरी वाटेन वयता जाल्यार. सो हो ब्रीज हांगालो व्यू पळयात गायज, बेस्ट येता व्यू. हांगासर फोटो शूट करपाक बरें आहा, बट रावोंक मेळना बिकॉज गाडयो येता वयता चड. तर घरा येता म्हटल्यार जाली आमकां सान. हो आमचो आतां शिवोलचो पूल आहा, मोर्जे टू शिवोले कनेक्ट. सो मागीर येता आसतना आमकां जाली खूब लेट, रात जाली मातशी. तर आज के लिए इतना ही, बाय बाय.